Hey my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Goan Vlog. सगळी कशी आहे बरी आहे न्हू सगळी तुम सगळी बरी आहे मग आम्ही बी बरी आहे आणि आज सकाळी हांवें मुगे ब्रेकफास्ट केलो घरा काम जालें आनी हांवें चिंती मातशें आमी बाजरां वयताय आतां ओके मातशें बाजरां वता सो तुमकांय बी वता सो हांवें म्हळ्यार व्हिडिओ स्टार्ट करुया ओके सो कम अलॉंग विथ मी ओके सो फ्रेंड्स आमी येयला हिंगा झाड घेवपाक दाखयत तुमकां हांव झाडां बरें तोरांचें हें तें शेवतींग या शेवतींग हें तोरांचें Hello. Bari orchids. Hi. Bari दिसतंय बास्केट. अशें घालून दवरपाक बरें दिसतंय. बड़ी पर्पल है सो फ्रेंड्स आमनो थिंग आल्लेम सकलाको थिंग मुखा थिंग गेल्ली ओके झाड घेवपा थिंग मातशें म्हारग सांगताय आतां आमी केटीसीको येयली हिंगा ओके सो चोया हेंग आमी सदां अशें करून घेताय सो चोया हें कितें सांगताय ओके सो दाखयता तुमकां आमकडे बरे आहे झाडां चोवपा जाय म्हाका जळबेरा जायची बरी कलरी बट सोल्या वाजान आहाय तेंका जात तेमकां आनी डेजर्ट रोज शेवतीं आहाय क्रिसमसा आहाय कोण हें आनी हेचो कितें बोल्सो तें प्लांट बरें दिसता न्ही कोण हिंगा एंथुरम्स आय थिंक म्हाका एंथुरमा एक कलर बरो दिसलो पर्पल आहलो ओके क्रिसमसा अशें करून एक जायती येयले आनी रोजीस आहाय बरें 2 रोजीस घेवपा जाय आहलो आनी चो ऑर्किड्स आहाय तांकां बरी आहले न्ही ऑर्किड्स आमकां बरी अशें करून तितून ना अशें आहाय चोयता ऑर्किड आनी झाडां चोया बोटीन कितें चोयता म्हूण गेलो चोवपा वयता हे 600 और ये सब का 800 600 आनी 800 ओवर कलर झाडचे फ्रेंड्स होता पैकेटान नहीं पेटून्या सब कलर 400 फ्रेंड्स तो कलरचो पर्पल आहा तेंकोडे आनी आतां एक येल्लो आसा 400 हे सगळे 100 चल 100 म्हूण सांगता 100 म्हूण सांगता घे आयको ते फ्रेंड्स आमी हें घेवन येयले ओके बाज बरो व्हडलो आहा तेजो ताकाच 1200 हूंय एका कोबरा प्लांट हूंय आनी दाखयता कितें हाडलें तें सेक्युलंट्स हाडले म्हाका बरें दिसलीं धाकटूशींच हें आहा एशकोन ओके आनी पेटुनिया झाडांची बरी हँगिंगा लावपा जाय बरी दिसताय ती ओके आनी हांवें 2 हाडले म्हाका लायक जाता इसोली 2 सो ही 2 घेयल्या आमी 100 ईच
आनी 3 आनी हांवें जेड प्लांट हाडला मग आहलो तें कित नको मेल तें सो हांवें म्हळें एक आनी एक घेतो म्हळें सो ही आहलोली मुगेली झाडां जंय हांवें घेयल्याय ती ओके सो ही तेम दिल्याय 100 हूंय धाकटी ही हांवें पयलीं पॅकेटां घेतालीं बट सांगता आसतना सांगताय सामकें म्हारग ओके सो हें बी देखून जेड प्लांट 30 रुपीज सांगतालो 30 रुपीज हाडला हें आनी 100 फ्रेंड्स आतां आमी येयलीं बाजारांसून तुमचो येयलां झाडां तोडून म्हाका पिश लागता झाडां बरें गेल म्हटल्यार आमकां कार व्हरोना न्हू सो आमकां आनी हाडूंक मेळना रोजीस बी हाडूं सोदतालें ओके बट हांवें म्हळें आसूं थोडींशीं घेवन येयलें जायते मागीर केन्ना नेक्स्ट टायम वयतलें म्हाका झाडां आनी म्हाका पडना ती गेल म्हणटकीर पिश लागता हांव ऑर्कीड घेवपा आसलोलें चोया मागीर वचोन कारा लागून कार व्हरोना मू प्रॉब्लम जालें मागीर हातीन धुवन हाडपा जायना बायकाचेर सो मागीर नेक्स्ट टायम वयतलें हाडपा बरोबर येयलें सामकी लिलीज बी पीस लागता सारकें म्हाका आहलोलीं न्ही सगळीं पयलीं हांव पितू हाडटालीं सगळीं भाशेन म्हाका आहलोलीं सगळीं मेलीं तें कोता येना आनी आमगे सामकें ओत सामकें होर येता सामकें न्हू झाडां मागीर हें जाता सो लायक आतां चोया मागीर वयतलीं ओके आनी थोडीं हाडटलीं क्रिसमस टायमा बी चोया ओके चल मागीर मेळटा तुमकां दाखयता तुमकां जेवण करपा जाय म्हाका सो दाखयता मातशें पयलें फ्रेश जाता मागीर दाखयता मेळया मागीर सो फ्रेंड्स आमगे लंच रेडी जाल चोय रायस केला हांवें बांगडूल फ्राय केलें आमगे चिकन कालचें आहलो इदें आनी इल्लीशी सोलकड केली सो लंच करता आनी मागीर मेळटा तुमकां हे फ्रेंड्स आतां हांव न्हू आतां येयलां सायबिणी गेल्लें आनी आतां म्हाका डिनर करपाक जाय ओके सो एवढो हांवें कांय प्रिपरेशन करूना न्हू सो आतां हांव करतां टुना पोटेटो सॅलड त्या दिसा हांवें तुमकां दाखयलो न्हू रेसिपी सो जायत जाण म्हाका ती शेअर कर म्हणली सो हांवें चिंतिल्लें आज तुमकां शेअर करता म्हूण ओके सो आतां आमी किचन या आनी इनग्रिडियंट्स चोया आमी कित कित लागत तें ओके ओके सो फ्रेंड्स आतां हांव तुमकां हे इनग्रिडियंट्स दाखयता ओके कित कित लागत तें सो चोया आतां ओके ओके सो फ्रेंड्स आतां हांव न्हू तुमकां इनग्रिडियंट्स दाखयता ओके सो हिंग हांवें फर्स्टली घेयलां हें टुना चंक्स ओके सो मोको न्हू हें आहलोलें सो हांव हेज्यान कोता बट न्हू हें ऑयल हांव यूज करपाना हें ऑयल हांव भायर मारतलें ओके ओली फिश टुना काडटोलें ओके टुना चंक्सू काडटोलें पीसीस नेक्स्ट म्हाका जाय पोटेटोज सो हांवें घेयले 2 पोटेटोज आनी एश कोन्न बारीक कट करून घेवपाचे ओके आमी एश कोन्न हिंगा बी एश कोन्न घाताय चोय तेश कोन्न सारकें बरें बारीक एश कोन्न ओके सो एश कोन्न घालपाचें कट करून तेका बॉयल करून घेता हांव आतां पयलें ओके नेक्स्ट म्हाका लागतले हे आयसबर्ग्स सो आयसबर्ग लेट्यूस घेयलो हांवें आनी रफ एश कोन्न चॉप करपाचें तुमकां जाय तेश कोन्न तुमी चॉप करून घेयाय तुमकां लायक जाता सो बारीकूय करनाका मातशें आसकोन जाय न्हू तें सॅलड न्हू तें मागीर हिंग घेयलें 2 कांदे आनी तेका फायनली चॉप करून घेयल्याय ओके बारीक सारकें नेक्स्ट म्हाका जाय पेपर पावडर सो हिंग पेपर पावडर आहा नेक्स्ट म्हाका हिंग लागतोलें कॅप्सिकम हें सारकें बेश्टें डेकोरेशन अशें ओके बट खावपा तें एश कोन्न सायडीन सो हांवें कॅप्सिकना एश कोन्न ज्युअल्स एश कट केले कॅप्सिकम ज्युलिन्स केले तेजे आनी टमॅटो घेयला एक कॅप्सिकम आनी हें एक टमॅटो आनी बेश्टें कट केला एश कोन्न स्लायस करून हितू एश कोन्न ओके डेकोरेशन एश कोन्न मागीर सायडीन हें आहा पार्सले सो हाफ बंच ऑफ पार्सले ओके सो तुमच्यान पार्सले यूज करपा तुमगे क्वॉन्टिटी प्रमाण तुमी यूज कराय हांवें ओन्ली हाफा मातशें उण घेयला चड घेयना बिकॉज हांव एक टिनू यूज कोत्तो न्हू सो 2 पोटेटोज हें हाफ आयसबर्ग लेट्यूस त्या हाफू घेयलें बिकॉज म्हाका फूल नाका हें हांव मेयो आहा चोय तें हांव मुगे प्रमाण मिक्स कोत्तो चोय तेदो म्हाका जाय तितलें यूज कोत्तो हांव ऑलरायट आनी हे ऑलिव्स जस्ट फॉर डेकोरेशन तुमकां जाय जाल्यार घालपाक जाता हे ऑप्शनल ऑलरायट सो आतां हांव फर्स्ट कित कोता आनी मागीर जाय जाल्यार सॉल्ट एड करपाचें तुमकां जाय इफ तुमकां दिसोलें जाय अशें म्हूण सॉल्ट जाल्यार यूज करपाचें सॉल्ट सो फर्स्ट न्हू हांव हे पोटेटोज पयले इल्लेशें सॉल्ट घाल हांव ताका बॉयल करून घेता ओके सो दाखयता सो फ्रेंड्स हांवें न्हू हे पोटेटोज इन कडायेन घायला हांव आतां एड कोता हितून उदक ओके आनी 1 कप उदक एड कोता
आनी एक पेलो घाता उदकाचो ओके तुमगे हेज प्रमाण न्हू तुम उदो ऍड कराय आनी आतां हांव घाता एक 1/4 to हाफ टीस्पून सॉल्ट आनी तेका आतां बॉयल करून घेता ओके सो बॉयल कोता मागीर दाखयता तुमकां सो फ्रेंड्स चोय हे पटेटोज हांवें बॉयल करून घेयल्याय आनी स्ट्रेन केला आनी मातशें निवयल्याय ते ओके आतां आमी प्रिपेर करुया ओके मिक्स करुया सॅलडा आतां सो फर्स्ट हांव न्हू हें घेता टुना सो तितून हांव सगळें ऑयल आहा चोय तें पयलीं काण घेता सो फ्रेंड्स सो हांवें न्हू सगळें एक्चुअली ऑयलीन काण घेयलां सो आतां हांव हें हितून ऍड कोता आनी ते बरें पयलें सगळें मॅश कोता मातशें सॉरी सो हे सगळें पयलें मॅश करून घेता सो चोय फ्रेंड्स हांवें सगळें एक घालून घेयलां ओके आतां हांव ऍड कोता हे पटेटोज हितून ओके आनी ते बरें मिक्स कोत पयलें आनी नेक्स्ट घाता हें पार्सली ऍड करपा तुमकां जाय तितून तुम घालय हांवें जस्ट हाफ बंडल एश टायप मातशें उणें घायलां तुमकां कितू जाय तें ऍड कराय तेका पयलें बरें मिक्स करून घेया बरें मिक्स करून घेत पयलें अशें करून मातशें तेका हें करून घे बरें मिक्स करून घेया अशें करून तुमकां जाय जाल्यार मातशें अशें करून हें करूं जाता मॅश टायप अशें करून आनी हांव पयलें रेडी पयलीं करून घेता मागीर तुमकां दाखयता ओके हें घाल आनी ऑनियनूय ऍड कोता सोमतें ऑनियनूय ऍड कोता हे ऑनियन चॉप केले चोय ते ऍड कोत पयलें ओके आनी ते बरें मिक्स करून घेता आनी मिक्स कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां फ्रेंड्स सो हांवें ते मिक्स केला सो इन कितें आहा पटेटोज पार्सली ऑनियन ओके आनी टुना चंक्स ते आहाय ओके आतां हांव ऍड कोता एक 1/4 टीस्पून ऑफ पेपर पावडर जस्ट 1/4 टीस्पून तुमगे हेज प्रमाणे ब्लॅक पेपर पावडर ऍड कराय ओके आनी आतां ऍड कोता हांव एक पयलें 2 to 3 टेबलस्पून अशें हांव पयलें मेयो ऍड कोता हितून ओके तुम मागीर तुमगे जाय तितू मागीर तुमी ऍड करूं जाता सो एक 2.5 एश पयलें ऍड केला आनी एक पयलीं सगळें मिक्स करून घेता ओके मागीर तुमकां दाखयता सो चोय फ्रेंड्स हांवें तें मिक्स करून घेयलां सो हांवें न्हू अशें करून सारकें व्हडलें टेबल स्पून घेयलें ना मुगे अशें करून स्पून सो हांवें 2.5 एश घायलें तितू ओके आनी आतां हांव ऍड कोता हे आयसबर्ग्स लेट्यूस लीव्स घाता ओके आनी ते आतां बरें करून मिक्स करून घेतलें देन तुम न्हू चोय हें न्हू लेट्यूस लीव्स खावपा टायमा तुमी ऍड करपा तें ओके हितून नाजाल्यार तें मातशें सॉगी जातोलें सॉफ्ट जातोलें क्रंचीनस उरपाना तेका लागोन सो हांव मात हातलीं सो तेका लागोन हांव मिक्स कोता ओके सो हें बरें करून पयलें मिक्स करून घेता ओके सो फ्रेंड्स हेंचोय रेडी जाला म्हाका न्हू इल्लेंशें सॉल्ट अशें खबर मातशें ऍड कोता ओके म्हाका इल्लेंशें सॉल्टेच जाय म्हूण दिसता सो तुमकां टेस्टा प्रमाण तुमी ऍड कराय सॉल्ट आनी हें पयलीं सगळें मिक्स करून घेत पयलें फ्रेंड्स हें आमगेलें पटेटो टुना सॅलड इज रेडी ओके सो फ्रेंड्स हांव न्हू आतां प्लेटींग कोता ओके सो हें सगळें सॅलड हांव पयलीं इंत घालून घेता ओके प्लेटींग बी केलें बरें दिसता अशें करून सो तेका लागोन ओके सो हें सगळें हितून अशें करून घालून घेता सो फ्रेंड्स हांवें चोय न्हू हिंगा घालून घेयलां आनी आतां बेश्टें मातशें अशें करून डेकोरेट कोत्ता तेका ओके सो हें बरें अशें करून न्हू डेकोरेट कोत्ता अशें करून बी लायता हांव ओके आनी मागीर तुमकां दाखयता सो फ्रेंड्स टाडा मुगेलें चोय सॅलड जाल रेडी सो तुमी बी ट्राय कराया आनी नेक्स्ट टायम न्हू हांव तुमकां पास्ता घालून बी अशें करून सॅलड दाखयतलें ओके सो स्टे ट्यून वेट फॉर माय अदर रेसिपी ओके सो तुमी सांगाय म्हाका हांवें केशें करून डेकोरेट केलां केशें जालां तें बी सगळें म्हाका सांगाय आनी तुमी कोन्न चोयाय इल्लेशें पयलीं ट्राय करून चोयाय खरें बरें जाता ओके सो चोयाय अशें करून
ओके सो मागीर मेळटा. ए फ्रेंड्स हांव आयज मुगेलें सॅलड खाता हिंगा बरें जालां सॅलड. ओके तुमी ट्राय करात बरें लागता. आनी आतां हांव व्हिडिओ एंड कोत्ता. सकाळचो व्हिडिओ स्टार्ट केल्लो मुगे झाड बी गेलें बी तुमी सांगाय. आम न्हू पयलीं आल्लेम आमकां आल्लेम बोगले पड न्हू सो आम थिंग गेल्लीं पयलीं. ओके आल्लेम नर्सरी सो लायक थिंग बरी आहाय झाड बेस्ट आहाय. झाड ब्युटिफूल आहाय फिलहाल पिश लागता. ओके ऑर्किड्स बी डिफरंट कलर शेडेड अशे तेश कोन. सो लायक हांवें म्हणलें चिंतलोलें घेतो म्हणून बट वयता हांव हांग कडेन चोया. ओके सो ती बरी आहाय ऑर्किड्स बी चोया तें वयतलें. आनी आम कार व्हरोन आसलोली सो हांवें बेश्टें मागीर घोवा म्हणलें आमी थिंगाय वचोन चोयली आम हूंय केटीसी कडेन बिकॉज थिंग न्हू आम जायत पाट थिंगा घेताय आमी झाडां. आनी पयलीं न्हू आमी कितू घेतालीं म्हूण सांगून झाडां आनी उरनाय ती म्हाका सगळीं मागीर आनी आमगे हिंग न्हू व्हर वोत सो तांकां जायतें कॅर जाय पडटा. मागीर हांवें बंद केलें. मागीर आतां म्हळ्यार घोवत म्हणपा लागलो थोडीशीं हाडया म्हूण अशें हँगींग बी बरीं दिसताय न्हू अशें करून. सो लायक मागीर थिंग गेलीं चोवपाक. मागीर 2-3 पीक केलीं तुमी चोयलें न्हू कितें हाडलें तें हांवें. ओके अशें करून म्हूण सो लायक म्हाका लायक जाता झाड म्हळ्यार म्हाका तूं सांग न्हू हांव पीश जाता. हांव पळय आख्ख्या घरां भितर दवरतालें झाडां. ओके तुमी चोयलां आसतलें मुगो आहाय थोडीशीं झाडां सो थोडीशीं हाडलीं झाडां आनी मागीर येयलीं आमी घरा. ओके तूं म्हारग सांगताय आतां एक्चुअली झाडां जाणटू सारकें 100, 150, 200, 250 बी सामकें चड सांगताय. सामकें भांगरा भशेन ऑर्कीड बी आनी 800, 900 बी तशें करून सांगताय सामकें. 650 सकयल ऑर्कीड केशीं दिनाय अशें दिनाय ते. लास्ट बेश्टें बारकें 1-2 फांदे आसलो अशें करून 600 म्हणटाय. मागीर थोडी हाडलीं. नेक्स्ट टायम चोया मागीर रोजीस बी हाडूंक जाय म्हाका थोडेशे आमगे गार्डनाक न्हू पयलीं बरें रोजीस बी जाताले बरें दिसता सारकें उमेद येता न्हू झाडां बी चोयलीं जाय. एक हॅपीनस जाता म्हाका जाल्यार मॉर्निंग मुगे कॉफी घेवन अशें करून गार्डनाक एक नदर मारपाक म्हाका कितू लायक जाता. पयलीं हांव तशें करून कोतालें कॉफी कप घेवन गार्डनाक अशें करून भोंवतालें अशें करून बरें दिसता म्हाका चोवपाक. ओके आनी तुमी म्हाका सांगाय कोण कोणा लायक बी तें अशें करून झाडां बी न्हू सामकें अशें. ओके सो हांवें चिंतिल्लें आतां मागीर येयल्यार ती सायबिणी बी वोसोन येयलें मागीर आनी आफ्टरनून आनी कांय करूं ना तुमकां खबर आहा क्लासीसा बिजी उरता. 7 क्लास काबार केली बेगीन न्हेसोलें आनी सायबिणी धांवलें. सायबिणीचो येवन मागीर हांवें चिंतिल्लें तुमकां सॅलडा रेसिपी तुमकां शेअर कोतो म्हूण. ओके सो तुमी ट्राय करात ही रेसिपी आनी लायक जाल जाल्यार एक लायक दियाय मुगे सॅलडा रेसिपी व्हिडिओ. ओके सो आतां हांव घेता थोडेशे शाउट आउट्स. ओके so first shout out Pretoria Larensalis. So Pretoria, thank you very much for your love and support. Next Sophia Narona. So thank you Sophia for your love and support. Next Gracie Pereira. So thank you Gracie for your love and support. Next Luisa's Kitchen. So thank you Luisa for your love and support. Next Tanisha Silva. So thank you Tanisha for your love and support. Next Anishal Travaso. So thank you Anishal for your love and support. Next Antovi Souza. So thank you Antovi for your love and support. Next M Sai. So thank you for your love and support. Next Eva Fernandez. So thank you Eva for your love and support. Next Velsi De Silva. So thank you Velsi for your love and support. Next Alexandra Fernandez. So thank you Alexandra for your love and support. Next Jocelyn Fernandez. So thank you Jocelyn for your love and support. Next Alinda Fernandez. So thank you Alinda for your love and support. Magi next Irene Rodriguez. So thank you Irene for your love and support. Next Ophelia Dias. So thank you Ophelia for your love and support. Next Kezia's World. So thank you Sarita for your love and support. Next Basilia Pereira. So thank you Basilia for your love and support. Next Perpetua Pereira. So thank you Perpetua for your love and support. Next Dulcie. So thank you Dulcie for your love and support. And तुमको a big thank you तुम मुगे video चोयताय टाइम काड आणि कमेंट कोताय. So it means a lot.
Okay, so I really makabod isota and I love you from the bottom of my heart, guys. Okay, and tum makashu support kutai subscribe kelai, so thank you for that also. Okay, so अगले मुझे subscriber आणि अजून कोण subscribe केलं ना तुमगे video चोईताय, so thank you to all. Okay, but support कराय मका subscribe कराय subscribe button तिंगा सकला हा एक click कराय आणि मग support कराय आणि मग ऐसा मोग दियाय. Okay, and don't forget to hit the bell icon to get notified. Okay, friends. Hey friends, and so I think salad kot mulya mga goan order केल्या KFC so it's a smoky leg piece. Okay, and yeah, hi zingers, chicken zingers. I'd say zinger burger. Okay, so let's say yeah, open ko tawa. Okay, let's say chicken burger. Zaitem zalhe. I'm going okay, so I'm enjoy kotay. I'm get salad and I'm get zinger burger and chicken. So my matumka. So friends, tum choila astole ting inge video iskot molya muge gone tinga zinger be order kela. Okay, and so te ela so mi te enjoy kotay. Okay, तुम तो मुंगे ओ वीडियो लाईक जाल्या लाईक कराय शेअर कराय मुंगा चॅनलला सबस्क्राईब कराय आणि माक सपोर्ट कराय आणि ऐसो माक मोग दियाय. ओके, माक बहुत दिसता हॅपी जात सारखे. ओके, आणि तितले मोटिवेट जाता तुम खबर हांव सदां तुम सांगता हांव मोटिवेट जात म्हूण तितले तुम म्हाका कमेंट करता अशें करून जाल्यार म्हाका बहुत दिसता म्हूण आणि म्हाका बहुत दिसता म्हाका न्यू विडियोज करपा तुम खबर आहा न्हू new kita adpa tumka tashkun. Okay, so see you all in the next vlog. Till then, tata, bye bye, dear worker, mogasu and keep smiling.